गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स. तर कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळींनी बरी आसतली म्हणून. तर आज हा सॅटर्डे मॉर्निंग. ओके, तर हांव सुसेगाद उठले आणि उठून न्ही पयलीं तर हांवें आपलो व्हिडिओ अपलोड केलो आजचो. ओके, आनी मागीर तेजे उपरांत सकयल येयले आनी मागीर कॉफी बिणी पिले लायक ऑलवेज. आनी कॉफी बिणी पिवन न्ही मातशी एनर्जी हाडली आंगान. आनी आतां फ्रेश जावन लागला कामाक. आमी थिंगा गेलेलीचे म्हाजे फ्रेंडाचे घरा. तर मागीर थिंगा आसले येवन न्ही हांव लागले म्हाज्या एडिटिंगाक. आनी मागीर एडिटींग करून मातसो टायम जालो. मागीर जाली रात. मागीर जेयले आनी मागीर न्ही न्हिदून गेले. कांय हिंगा करूंक ना हांवें किचनान म्हणल्यार बरें क्लिनींग बिणी. हांवें चिंतलें आसून दी म्हणून टायर्ड जाला फाल्यां सकाळीं उठून कोत्तलें म्हणून. तर आतां से लागलां हांव आतां क्लिनींग बिणी कोत्ता. सगळें न्ही मॅस पडला किचनान गायज. तुमकां दाखयना, क्लीन केले उपरांतूच दाखयतले चकाचक करून. ओके, तर आतां सगळें क्लीन कोत्ता आनी मागीर दाखयता तुमकां. ओके, तर चला लागया म्हणटा क्लिनिंगाक. तर आतां सगळ्यान पयलीं हांवें स्टार्ट केला क्लिनींग माय हॉब. पयलीं वो क्लीन कोत्ता आनी मागीर किचन प्लॅटफॉर्म क्लीन कोत्ता आनी मागीर तेजे उपरांत मागीर आयदनां पडलाय ती धुवन घेता आनी मागीर जालें म्हाजें किचन इज सॉर्टेड. ओके, तर से आतां हिंगा बरें न्ही हांव कितें तें सोप घालून बरो आमचो हॉब क्लीन करूंक लागला. म्हणल्यार हांवें पयलीं तें हेंय घायलेलें लिक्वीड तुमकां दाखयता. म्हाजें न्ही हॉबाक कितें जाला गायज म्हणल्यार तें अशें हार्ड जाला आनी निकोडनाच कांय ना. म्हणल्यार पात्रांवन ह्या दिसांनी जायते फाटी च्या उडयला. सकाळींची च्या कोत्ता न्ही तो आनी आमी हरीन आसताय तो केन्ना केन्ना शिंतीच आसना आनी च्या पडटा. तें हें लिक्वीड घायलेलें हांवें पयलीं आनी हें लिक्वीड घायले उपरांत न्ही पयलीं स्टार्टिंगान जेन्ना आमी हे घरान येयलेले जे तेन्ना क्लीन जातालें आनी आतां तें च्या उडोवन तें कशें हार्ड जाला न्ही. हें वचना कांय ना तें लिक्विडानूय जाणा. म्हाका न्ही हें चोवन बरें लागना अशें. हांव कितलेंय घासून दी पूण तें निकोडना. ओके, तुमकां अशें लागीत की हांव न्ही अशें डर्टी दवरता म्हणून, पूण अशें ना. हांव न्ही तेका एवरी टायम क्लीन कोत्ता पूण तें निकोडना, वचना कांय ना. तर आतां म्हाजें हें घासून जालें आनी आतां हें क्लॉथ घेवन न्ही बरें पुसून घेता तेका. आनी आतां हॉब क्लीन जालो. तर लागला हिंगा हे कॉर्नर क्लीन करूंक. हे तुमकां खबर आहा न्ही हिंगा हांव चॅटीज बिणी दवरता तर कितें ना कितें पडीत रावता आनी स्टिकी जालोलो हो कॉर्नर चडूच. तर हेका बरें भशेन हांवें घासला आनी पुसून घेता. तर आतां लास्टाक न्ही एका आमचे मायक्रोवेवाकूय न्ही बरें क्लीन करून घेता म्हणटा. सोदां बरी कॉफी करून दितलो न्ही मागीर म्हाका म्हणून. तर चलय एका बरें क्लीन कोत्ता भायर सान. केलो हांवें चकाचक म्हाजो मायक्रोवेव. आतां बरी कॉफी करून दी म्हणटा सद्दां. ओके, आतां वायपींग क्लिनींग सगळें जालें गायज. हॉब बिणी सगळें क्लिनींग करून घेयलें आनी हे किचन प्लॅटफॉर्म बी सगळें न्ही बरें क्लीन केलां. आतां लास्टाक टर्न येयला आमचे आयदनांची. हे रातचे न्ही थोडीशी आयदनां आसलेली आनी आतां सकाळींची थोडीशी आयदनां मेळून जालाय बरी. तर आतां तेका फटाफट धुवन काडटा आनी मागीर म्हाजें किचन इज सॉर्टेड. ओके, मागीर तुमकां दाखयता आमचें क्लीन एंड नीट किचन. भायर चोवपाचे आनी आयदनां धुवपाचे. टायमपास बरो जाता. आज मातशें न्ही वेट आहा भायर म्हणल्यार पावस पडलेलो दिसता. तर भायर मातशें वेट दिसूंक लागला. मागीर इम्प्रूव जायत फुडें वयता. आनी आमचे पल न्ही न्हिदला तेका अजून हांवें उठोवंक ना. कित्याक जाणा आतां हॉलिडे आहा न्ही एन्जॉय करूंक दी म्हणलें तेकाय. आनी मागीर हे कोण न्ही म्हाका आज आमच्या बाथरुमांक टायम दिवंक जाय. तर तेका आज बरो क्लीन करून काडटा आनी न्हावन धुवन मागीर फ्रेश जाता. मोनिका जिंगा कांतरां थिंगा तशें तें. आज टिशा येतले मातशें रावन दनपार अशें येता न्ही तें. तर येतले सुसेगाद. आयदनां जाली गायज. लास्टाक हे धुयता हे बी न्ही मातशें स्टिकी जालेले थिंगा दवरताय न्ही आमी हें तें केन्ना केन्ना कितें पडीत रावता. स्टिकी जालेले बरें ताकाय धुवन काडटा म्हणलें. चटणी दवरया म्हणटा
हांगा दवरया. तो फायनली न्ही म्हाजें किचन जालें क्लीन एंड टायडी से गायज. आतां बरें लागूंक लागलां जाणा दोळ्यांक चोंक ना जाल्यार सकाळीं हांव येयलेलें से तेन्ना सगळें हिंगा मॅस आनी स्टिकी आनी आमचो हॉब स्टिकी बी आसलेलो आनी हिंगा आयडोना चोवन न्ही तकली म्हाजी घुंवली. देखून हांवें न्ही बेगीन बेगीन कॉफी पिलें आनी लागलें आपल्या कामाक. आनी आतां से बरें नीट एंड टायडी जालां म्हाजें किचन आनी चोंक बी बरें लागता दोळ्यांक. आनी आतां करपाचें आमचें फुडलें प्रोसेस कितें करूंक जाय तें किचनान. ओके. आनी हिंगा से म्हजें हे पोटेटोजाचें सेक्शन न्ही खाली पडलां म्हणल्यार काबार जालें पोटेटोज. तर आतां पात्रांवाक सांगता हांव की पोटेटोज घेवन यो म्हणून केन्ना अर्जंटली जाय जाल्यार मागीर आसची ना. तर ऑनियन्स तर हाय पावतले चड हाडले न्ही मागीर पिड्यार जाता ते. तर खाली पोटेटोज हाडूंक सांगता दॅट्स इट. आनी तर चलय. तर आतां एक काम जालें म्हणलें हिंगा किचनाचें न्ही म्हाजें काम जालें. तर आतां माड्यार वयता आनी आमचो बाथरूमूय सॉर्ट आवट करता तेका बरें क्लीन करून काडटा आज. आनी मागीर न्हावन धुवन न्ही फ्रेश जाता. तर आतां म्हाजें आनी पात्रांवचें जेवण बिवण जालें गायज. कार मातशें उकतें दवरलां कितें फ्रेश एअर येवंक दी म्हणटा. नुस्तें भाजलां न्ही तर मातशें वास सुटला घरान. नुस्तें भाजल्यार अशें मागीर बंद बंद दवरलें न्ही भितरूच वास सुट्टा. आमचो पात्रांव थिंगा गार्डनान कितें करूंक लागला. आनी हो स्टेशन हाडला फॅन. आजकाल गरमी चड आहा न्ही तर ते यूज करता हूंय. हांव घेवन बसला बरें कूल लागूंक लागला जाणा. म्हाका एक हाडल्यार वायट नाय आसलो. वय गो खंयसान हाडला गो तुवें? एमेझॉन. म्हाका एक गेले वायट नाय. बरें लागूंक लागला गायज जाणा. ते बरो आहा धाकटो तो फॅन. कितें जालें गो? हय स्टिलिंग माय फॅन. नो आय वील. बरो आहा जाणा. ओके. बंद कशें कोत्ताय गो एका? It goes all the way up to number 5. ओके या like speed limit. चला तुमी जेवण घे. टिशा आतां जेयता. म्हाजें न्ही एक दान दुखूंक लागला गायज सकाळीं सान जाणा. ते अशेंच घेवन हांव ओगी. ओके हे सायडीक दुखूंक लागला. ल्हानपणीन जाय तें चॉकलेट खायलें न्ही तो आतां भोगतूंक लागला कितें करपाचें. आनी आतांय खाता. वॉल क्लॉकाची न्ही बॅटरी काबार जाला गायज. तर तो आतां काडूंक लागला बॅटरी रिप्लेस करूंक. आनी सारकें न्ही 12:30 बंद पडलेलें तें घडयाळ दिसता. तर हांव जेन्ना हे रुमान येयलें न्ही आनी सडनली हांवें टायम चोंक थिंगाच येयलेलें तेन्ना दनपारां जाल्यार 12:30 जावंक लागलें. आनी हांव हॅप्पी आवय आजून कांय टायमूच जावंक ना म्हणून 2 वाजून गेलेली तेन्ना. आनी हांव बरें हॅप्पी अरे वा 12:30 जावंक लागलें म्हणून. आनी आतां काडला. आनी से पात्रांवान कितें केलां किडो सुमटून काडला. आतां गेला आतां रिपेरींग करतलो बसून. ओके. आनी वेदर हा सो नॉट दॅट बॅड नॉट दॅट गूड सांगपाचें म्हणल्यार हा ओके. टायम कितलो जाला? 12:30 दोरशी आली खंय पोतून. हा 5:45. हय धर 5:45 जाल्या गायज. से आज हांवें न्ही पात्रांवचें घायला टी शर्ट. एक न्ही हांव पात्रांवचें केन्ना केन्ना हे घेता. म्हाजे कडेन नायट टी शर्टां हाडूंक जाय म्हाका बरी अशी न्ही अशी लायट अशी म्हाका आनी हाडूंक जाय. चड नाय म्हाजे कडेन. तर आज हांवें पात्रांवचें सोडयलां मातशें म्हाका वायट अशें कितें बरें घालूंक जाय आसलेलें लायट. तर तेजें काडून घेयलां हांवें. आनी आतां तुका दिना रे हांव. ओके. हां आतां म्हाजें जालें कितें म्हाका म्हाजेर बरें दिसूंक लागलां न्ही हें म्हणून. आनी अशें लेडीज अशें दिसना अशें जेंट्स अशें आहा म्हणून. तर चलता. विकेंडान कांय काम ना जालें एक काम निकडटा न्ही रे. हय जावंक लागला. दिता राव खंय रे किचनान दवरला. ते आमचे वॉच होय सारक्या टायम सारको दवरला न्ही. हां आतां ते वॉल क्लॉक बी लावन न्ही आमचो पात्रांव गेला हिंगा शॉपार. आनी शॉपासान न्ही ते वस्तू हाडटा हूंय म्हणल्यार थोडी वस्तू काबार जालाय न्ही धाकटी मुकटी म्हणल्यार 3-4 वस्तू हाडूंक जाय. तर ते हाडूंक गेला. आनी मेन म्हणल्यार म्हाजो हे कितें ते सोडा हाडूंक गेला म्हाका लागून. म्हाका लिंबू सोडा कोण दितलो तो ही राती. तर तेका लागून सोडा हाडून दवरता हांवें पयलींच. तर ते हाडूंक गेला. आनी थोडीशी दुसरी वस्तू हाडूंक गेला. हॅलो गुड इवनिंग गायज. कशी आहे तुमी? आय होप तूं सगळीं बरी आसतली. वेलकम बॅक. आतांच आतां जेवण बानू हांवें मातशें गार्डनाचें काम कितें डटी आसलो न्ही मातशें गार्डनाचें काम केलें. तें क्लिनिंगाचें कितें आसलो तें केलें. आनी घरां थोडे वस्तू नासले ते हाडूं येता आतां सुपर मार्केटान. आतां निकळ्ळां आतां वेदर काय बरो आहा. ओके हा बरें अशें कूल हें आहा ब्रीज आहा बरो थंड वारें मारता. आतां निकळ्ळां पेस्ट आनी कितें हाडून जाल्लें म्हाका आतां न्हू सामान बी सगळें घेवन निकळ्ळो. आमकां एवढो फोन मारलेलो न्हू मनीका ते चिली जाय म्हणून हाडटाली. आनी स्टिशा 2 समोसा गेले आनी एक स्प्रिंग रोल गेले. तर येयलो बाबा आमचो पात्रांव. आनी से
कितें कितें घेवन येयला. स्प्रिंग रोल घेवन येयला वय. तेणें आतां म्हाका फोन करून विचारलेले समोसा बिनी कितें जाय म्हणून की म्हाका नाका आसलेले समोसा. तो हांवें सांगलें एक स्प्रिंग रोल घेवन यो बेस्ट म्हणून. आमच्या स्टिशाक जाय तेका चड लायक ते समोसे बिमोसे खावंक. आनी पयला कितलें लायक ना. तुमी चयलें न्ही कालच्या ब्लॉगानूय हांवें तेका विचारलें येता येता कितें जाय गो म्हणून. नाका हय तें तशें आतांय नाका हय तेका. तर कोणाक घेवन येयला तुका घेवन येयला तुका नाका तेजें पोट भरलेलें हय. तर स्टिशाक खातलें आनी हांव एक स्प्रिंग रोल खाता म्हाजे कॉफीचे बरा. ओके सोडा हाडले लेमोनेड करपाक मस्त. वय म्हाका मागीर लेमोनेड करून दी म्हणलें रातचें ताण लागता न्ही तर बरें लेमोनेड करून दिता म्हाका. ओके ओके. तर आतां न्ही गायज आमी कितें करपाचें जाणा लुडो खेळपाची आय. आज जायते दीस जाले न्ही लुडो खेळूंक ना. आमी ते पोन्ने घार नासलेले तेन्ना खेळलेले लास्ट टायम जाणा. तर आतां सगळीं न्ही 4 जाणांचे आय. स्टिशाय हा हिंगा बसलेले 4 जाणां हिंगा एकठांय जालाय. आमकां आपयलें सकल याय म्हणलें खेळया म्हणलें. तर आतां खेळटाय. आतां न्ही आमी हावस डिसायड केलाचे आहे. हो ब्लू हाचे म्हाजो आनी येलो स्टिशाचो, ग्रीन पलाचो आनी रेड हा ते आमच्या पात्रांवचो. ओके तर चे आतां कोण विन कोत्ता आनी कोण लूज कोत्ता हितून. लेट्स प्ले म्हणटा. तर रेडी आहा तूं पली स्टिशा हांव तो रेडी हास. चलय खेळया म्हणटा. पात्रां आनी पल न्ही भायर येयले आनी हांव आनी स्टिशानी भितरूच आय. ओ स्टिशाय भायर येयला हांवूच भितर हा. ओके गायज तर से आतां न्ही हे स्टेजीर तुमकां मातशें अपडेट दिता म्हणलें. ते तुमकां दिसता आसतलें न्ही सगल्यांचे एक एक गेला. ओके भितर आनी सगलीं न्ही लेवलार हाय. 3 भायर हाय सगल्यांचे आनी एक एक भितर हा. आयवान हांव जितलें गायज. आनी न्ही ऑलवेज कितें जाता ना हो पात्रांव हाचे आमचो तो फर्स्ट येता आनी हे पाटी फर्स्ट टायम न्ही हांव फर्स्ट येयला. ओके आतां हांव फ्री जालें आतां खेळूंक लागलें मी तिगांय. आतां से आमच्या तिगांचे मध्ये न्ही कोण सेकंड येता आनी कोण थर्ड येता. ओके Okay, you're safe at least, right? Let's see who is second now after me. Pali won? Yeah. Oh, Pali is second now. Let's see now who is third between Didu and Dada. Dada 3. Let's see, let's see. Ooh, 3. You want 3? He's just getting 6. Ah, Dada lost. Dada. आता तू फर्स्ट टाइम लास्ट जाला आणि हांव फर्स्ट टाइम फर्स्ट जाला जाणा. नाजाल्यार चड करून हांव लास्ट येता गायज आनी हो पात्रांवचे फर्स्ट येता. आज उलटें जालें. आज हांव फर्स्ट येयला आनी हो पात्रांव लास्ट येयला. वय वय तू हॅपी करता. आयज हांव बंद जाला आनी हो एणे म्हाका हॅपी केलो. हेचे कितलो शाणो हांव आमचो पात्रांव. तर चल एक बरी गेम खेळ्ळी म्हणलें मातशें आतां मायंड रिफ्रेश केलें. मजा येयली गो. हय केन्ना केन्ना न्ही अशें खेळूंक जाय गायज गेम न्ही फॅमिलीन बरें लागता. ह्या गेमीचे बराबर न्ही हांव म्हाजो व्हिडिओ एंड करता. तर व्हिडिओ बरो लागला जाल्यार लायक कराय शेअर कराय आनी आमच्या चॅनलाक सबस्क्राईब कराय आनी परतून मेळया एक न्यू व्हिडिओन एक बरें कॉन्टेंट घेवन. टिल देन टेक केअर एंड बाय. स्टिशा से बाय. Bye.